मोगाळ भयणी भावनो, आयज ह्या सेवा धर्माचो विशय आमकां दिनवासूंक देवाक दिनवासूंक आमकां आपयता. आनीक आयच्या सेवा धर्माचो विशय आमचे मुखार दवरला, सर्वेस्पराची बरेपणां नियाळून ताची वाखाणणी करुया. तर हो विशय एके वाटेन आमचे नदरे मुखार दवरून दुसरे वाटेन हो सेवा धर्म दवरून भाव भयणानो ह्या मिसांत ल्हान नियाळ आमी करुया. भाव भयणानो, ही सिमनारींतली घडणी जेन्ना आमी सिमनारींत शिंकताले आमचो एक कायदो आसलोलो, तें म्हणल्यार आमी पब्लीक ट्रान्सपोर्ट उजार करपाचो. पब्लीक ट्रान्सपोर्ट कोणा लागीं घोडटालें, प्रायवेट ट्रान्सपोर्ट लागीं आसलोले येताले. पूण आमचे असलोले जे शाश्टीचे भुरगे बार्देजांत शिकतात सदांच आवय बापूय पावयनासलो, पूण जायते फावटी हो पब्लीक ट्रान्सपोर्ट आमी उजार करताले. आनी हो कायदोय आसलोलो सिमनारीचो. बाबरानो, जेन्ना घारा वेताले तेन्ना जायते फावटी अशें घडटालें. जायते फावटी निमणी बस वो सेकंड लास्ट बस आमकां मेवताली. म्हापशांतावन केडशे पावता म्हणसर 4 बसो आमकां काडच्यो पडटाल्यो. आनी चवथी बस मेवता म्हणसर देवा लागीं मागचें पडटालें, सायबा ही बस म्हाका मेवल्यार पुरो, चुकलो जाल्यार सगळे हाल आनी उपडते. पण म्हणून अशें आसलोल्यान जायते फावटी बसींत उबो रावंक लेगून सुवात मेळनासली. सेकंड लास्ट बस, थर्ड लास्ट बस, निमणी बस मेवल्यार थंयसर नाल्ल भरतात तशे मनशांक ते नाल्ल बसींत भरताले. आनी इतली चांचावळ ते बसींत जाताली, एका पांयाचेर उबो कोण रावतालो, एकलो उमकडटालो आनी एकलो फाटल्यान कॅरियराक देखून धरून येताले. ह्या हांवें आनी तुमकां सांगची गरज ना, आतांच्या भुरग्यांक घडये तें कमचें ना. पूण म्हजे पिरायेचे जे आसात, म्हजे कोण व्हडले आसात, तांणी हो एक्सपिरियन्स केला. भयणी भावनो, एका दिसा अशें घडलें. आमी सदांचे भाशेन घरा आमकां धाडलेले. घरांतावन येता आसतना सेकंड लास्ट बस आमकां मेवली. आनीक म्हज्या गांवचो हांव एकलोच इतलो प्रवास करतालो. निमणी बस म्हणजे गांवचो लोक मडगांवां कामता कडेन सगलो चडलो आनीक तातूंत लुटी करून हांवूय एका पांयार उबो रावलो, उमकडलो, तसोच पावलो. घरा पावलो. गोंयणी भावनो, घरा मेन रोडार घर म्हजें पावलो. आनी कंडक्टराक हांवें म्हणलें, देव बरें करूं, देव बरें करूं. बाबा तो कंडक्टर आयकोन घुस्पलो. हो आनीक कितें म्हणटा, देव बरें करूं. मागीर मुखार गेलो, मातशें राव म्हणलें, आनीक मुखार गेलो आनीक ड्रायव्हराकूय म्हणलें, देव बरें करूं. बाबा म्हजे बरोबर देंवलोलो म्हणोंक लागलो, हांकां आनी देव बरें करूं म्हणपाचें, नाल्ल भरतात तशी बस भरल्या काकोत नासतना म्हणोंक लागले. भयणी भावनो, तेन्ना तो ड्रायव्हर म्हणोंक लागलो, यू हॅव मेड माय डे, यू हॅव मेड माय डे. आयच्या दिसा इतलें हांवें काम केलां, पूण हांवें काम केलां ह्या तुज्या उतरांक लागून खऱ्यांनीच हांवें लोकांक सेवा दिल्या. देव बरें करूं ह्या उतरां वयल्यान म्हाका कमोन आयली. बाबणानो, आयज वर्साचो निमाणो दीस, 2024 वर्स आयज सोंपता. आनीक आयज जेन्ना ह्या निमण्या दिसांत, ह्या मिसांत आमी वांटो घेता, आयचो विशय आमकां हेंच दवरता, सर्वेस्पराची बरेपणां नियाळून ताची वाखाणणी करुया. दिनवासनेची काल्स तुका उबारता दुनिया, हें तुजें आनीक म्हजें मागणें ह्या दिनवासनेच्या बलिदानांत जावं दी. बाबणानो, आयच्या सेवा धर्म हेच बाबतींत उलयता. सगलें देवा कडसून येता. औरंगाबाद सोबत आसलो, सोबत देवा सोबें आसलो आनीक सोबत देव जावन आसलो. सगलें देवा कडसून येता आनीक सगलीं बरेपणां जीं आमी अनुभवता ती देवा कडसून अनुभवता. भयणी भावनो, आयज ह्या मिसांत वांटो घेता आसतना हांव तुमकां व्हडलें सांगना, पूण हेंच सांगता, दिनवासनेचें मन आमी देवाक उबारुया. आयच्या वर्सा आमकां जायतीं बरेपणां देवान फावो केल्यां. कालच्या दिसा न्हिदोंक गेलोले तांकां आयचो सुर्या पळोवंक फावो जावंक ना, पूण तुका आनीक म्हाका हो दीस देवान म्हाका दिला. देवाक दिनवासुया. दिनवासुया भयणी भावनो, आमचे पासत वावुरतलीं जायतीं मनशां आसात. हो पेंडोल घालूंक हांगासर जायतो लोक वावुरता, तांचे पासत दिनवासुया. आमच्या जिविताचें उदारपसण करूंक आमकां जायतो लोक आसा, जावं तो पोदेर, जावं तो नुस्तेकार, जावं तो ड्रायव्हर, जावं दुसरी भाव भयणां. आमी एक बरें जिवीत जियेतले जाल्यार हांच्या वावराची, हांच्या सहकाराची
आमकां गरज तांचेय पासत तांच्या तोंडार मुडया देव बरें करूं. बाबडानो जायते पावटी आमी सगल्यांक दिन वाचता पूण घरांत आसतल्यांचे उपकार आठोवंक आमी विसरता जायते पावटी. भयणी भावनो, एक आवय घोराब्यांत इतलो वावर करता, इतलें रांदता आनी जोरी तोर एका दिसा जेवण खार तिचें जालें जाल्यार शिताक मीठ सुबेज पडलें जाल्यार तिका आनीक आयकोंक आनी उतरां ना. घरांत आसतलीं म्हणटात, घोव म्हणटा तुजें जेवण सदांच खार, मिठाचो ओगोर आनीक हें आनीक तें. बावडेन इतलें काम केलां तें आमी विसरता. आयज घरकार कसो, भुरगीं कशीं, आमचे आवयक दिन वासुया. बाबडानो घरकार इतलो वावुरता, इतलो वस्तू आपल्या कुटुंबा पासत हाडटा आनी जायते फावटी घरकान सांगता बावलाक तावन येता आसतना ह्यो सगल्यो वस्तू हाड आनीक व्हडलें लिस्ट दिता, सांबार हाड, मिरयां हाड, तेल हाड, मीठ हाड आनी जायते वस्तू. बाबा सगल्यांच्यो तकल्यो आयन्स्टायना भाशेन चलनात, थोड्यांच्यो म्हजे भाशेन वीक आसतात, पूण तांतल्यो 10-12 वस्तूंतली 2 वस्तू विसरतात. आनी जेन्ना बॅग घेवन आयलें तपासलें जाल्यार तुजें सदांच शें, तुजें कांय एकूय उगडा सरना, तुजे लागीं एकूय धोडाचें काम जायना. असल्या उतरांनी जायते पावटी कोण करतात. भयणी भावनो, ताणें जाय तो काम केला. आयज घरकान कशीं, भुरगीं कशीं, आमच्या बापायक दिन वासुया. आयचो सेवादोर तुका आनीक म्हाका हेंच करूंक आपयता. तर आयज आमी सात वांटो घेता आसतना ह्या वेळार आमचे दोळे बंद करुया आनीक जीं बरेपणां देवान तुज्या जिवितांत तुका फावो केल्यात, ह्या वर्साक तुका फावो केल्यात, देवाचे उपकार आठोवया. तुज्या जिवितांत जायत्या मनशांनी तुका बरें ह्या वर्सांत केलां, जावं तुजीं घरचीं, जावं तुजीं इश्ट मित्रां, जावं दुसरो लोक, तांचे पासत देवाक दिन वासुया. जायत घडी जायत्या लोकांनी तुका वायटूय केलां, त्रासूय केल्यात, तांचेय पासत देवाक दिन वासुया. कित्याक तांकां लागून आमी जायतें शिकोवंक पावल्यो. तर दुनिया आयज ह्या मिसांत वांटो घेता आसतना ही दिनवासनेची काल्स तुका उबारता. हेंच तुजें आनीक म्हजें मागणें ह्या मिसांत वांटो घेता आसतना जावं दी.